आयज हांव सकाळी जे गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज या बॅनरा सकयल जो बॅनर घेवन आयज हांव डेप्युटी कलेक्टर सांगे हांगा बसलेले प्रोटेस्टाक लागून। आयज ऑलमोस्ट सांजेचे 6:15 जाल्ली आसा, पूण आजून पर्यंत म्हाका खंयचोय एक कन्सर्न ऑथॉरिटी विचारले ना की तूं हांगा ही शेंद्री घेवन कित्याक बसले काय म्हणून। हांव ह्या गोंयचे लोकांक सांगपाक सोदता आनी ह्या सांगेकारांक सांगपाक सोदता की पळयात की एक बायल मनीस हांव बसला की न्याया खातीर की आमी कांय रॉंग करूं ना। आमी जे उलयल्ले हे रामा काणकोणकर जो ST समाजाचो भुरगो हेचेर एटॅक जाल्लो म्हणून आमी ह्या प्रोटेस्टाक फक्त स्पीकर म्हणून आमी 2 जाणां उलयल्लीं। सो आयज दीस जावन गेलो पूण कोणेच विचारपूस केली ना। तांकां कितें दिसलें उशा बसला कांय ना, चल आमकां कांयच ना। पूण हांव ह्या सरकाराक क्लियर करपाक सोदता की ही जी केस जी म्हाजेर आसा तेजेर हांव फाल्यां केस आसा डेप्युटी कलेक्टराक, ह्या केसीचेर हांव रिप्लाय तुमकां कसलीच दिवपाक रेडी ना। तुमकां हांव बॉन्ड दिवपाक 5,000 दिवपाक रेडी ना आनी श्युअरिटी दवरपाक रेडी ना आनी 6 म्हयने हांव उलयनासतना रावपाक हांव रेडी ना। तुमकां हांव रेडी ना म्हणून तुमकां जर जाय जाल्यार म्हाका भितर घालात, हांव हांगाच आसतलें फाल्यां, हांव येवचें ना आनी तुमी म्हाका लेटरां काडून ह्या केसी बद्दल आपयलें हांव येवचें ना। आतां मुद्द्याचेर सांगता, येदो व्हडलो रामा काणकोणकराचेर एटॅक जालो, तेजो मास्टर मायंड आजून पुलिसांक मेळना, तेजे एविडन्स डिस्ट्रॉय जाले, जॉब स्कॅमां जातात, कांयच कळना कोण तेजो मास्टर मायंड। रबर जाता सामके दिसाक ढवळ्याक येवन चोर येतात आनी चोरून वयतात, कोण पुलिसांक आत्ता पत्ता ना। पूण सांग्यार जर एक ST समाजाच्या भुरग्या खातीर प्रोटेस्ट जाता जाल्यार त्या प्रोटेस्टाक उलयणाऱ्या मनशाचो आवाज दामपाक लागून तेंचेर अश्यो केसीस हांगा जातात। हे कोण करता? हांव ह्या जनतेक विचारपाक सोदता सांग्यावेले, हे कोण करता? तुमी विचार करात। हेतून नांव आसा राजेश गांवकर, गौरीश नायक आनी प्रज्योत गांवकर। हो प्रज्योत गांवकर म्हणटा तो अमित नायकाल्या केसी मेन एक्यूज जावन आसा आनी हेंका मुखार काडला आमचो आमदारान, कारण हेतून जे बरयल्लें आसा की आमदाराचो खंय पीस ऑफ मायंड डिस्टर्ब जाता। सो हांव जनतेक विचारपाक सोदता की आमदाराक पीस डिस्टर्ब जावपाक कुशाम अशें कितें उलयल्लें जे आमदाराक इतलें जळ्ळें की तेणें तांकां मुखार काडून आमचेर केसीस घालपाक लायल्यो। हांव म्हणटा तूं एक आमदार आनी तूं मंत्री सांग्यावेलो, उशान जर तुजें पीस डिस्टर्ब केलें आनी तुका कितें म्हणलें, तूं स्वता जावन कंप्लेन दी म्हाजेर आनी वडय म्हाका भितर। हें असली गुजगावणी रेडी केल्या म्हाका भितर घालपाक आनी अशें करून आवाज म्हाजो सप्रेस करपाक, तें हांव केन्नाच दिवचें ना। जो पर्यंत उशान जितें आसा अन्याया विरुद्ध आवाज उठयतले आनी म्हाजो आवाज हांव बंद 6 म्हयने कित्याक हांव 1 वर सुद्दां बंद करपाक रेडी ना। सो हांव सरकाराक इतलें सांगपाक सोदता की तुमी सांगतात की गुंडा ना कांय ना, हे प्रोटेस्ट बेश्टे आनी कितें एक्टिविस्ट बेश्टे उलयता, एक्टिविस्ट बेश्टे बॉम्ब मारता, एलिगेशन तेंचेर घालता। पूण खऱ्या अर्थान एक्टिविस्ट जर सत उलयता जाल्यार ह्या पद्दतीन तुमी तेंचो पत्तो कापपाचो, तेंचें तोंड बंद करपाचो प्रयत्न तुमी चलयल्ले आसा। म्हाका कांय येना, हांव एकूच सांगता, हांव बॉन्ड घेवचें ना। हांव हितून कलेक्टरान म्हाका जाय हांगसरल्यान व्हरचें ते फाल्यांचे, पूण आयची रात जी आसा ती हांव हांगा एकटेंच आसा, एक बायल मनीस, हांव एकटेंच रावतलें हांगा। आतां ही लायट जी तुमकां दिसता, ही लायट आनी एक थोड्या वेळान बंद जातली आनी ह्या एक कॅन्डलाचेर हांव एक बायल मनीस हांगा रातभर रावतलें। फाल्यां जर म्हाका हांगा कितेंय जर जाय जाल्यार हेजो जबाबदार सरकार आसतलो आनी सगळ्यावेलो आमदार आसतलो।